मोगळो सोम्या वो वेळ तुज्या पवित्र हातांनी आमी समर्पण दिता. तूं आमचो विश्वासी देव जावन आसाय, आमचे कडेन उलोवचो सोमी जावन आसाय. तुका आमी आराधन करता ह्या जाग्याचेर. तुका आमी स्तुती भेटयता, आमची काळजां भेटयता, आमच्यो कुडी तुका सजीव यज्ञ जावन तुका आमी दिता सोम्या. आमच्यो आलोचनो, आमची चिंतनां, आमची काळजां आमकांच आमी तुज्या हातांत ओपसून दिता. तुका आमचे थंय महिमा जावं दी. ह्या बायबल स्टडींत तुका महिमा जावं दी. आमचे कडेन उलय पवित्र आत्म्या. तुजी कृपा आमचेर दाराळ ह्या वेळाचेर वतूंक आनी आमकां उजवाड दिवंक, प्रकटन दिवंक, आनी आमी कितें आयकता गी तें कार्यांत जावंक, आमचे थंय बदलावन येवंक, आनी आमी तुज्या हातांत व्हरतीं हातेरां जावन उपयोग जावंक, आमची घरांनी तुजे खातीर उपयोग जावंक, तुजी हातेरां जावन तुवें काम करचें जागे जावन, तुवें काम करचें आनी बापाची खुशी करचें ते जागे जावन सोम्या बदलूंक ती कृपा आनी तुजी शिकवण आमकां दिवचे खातीर आमी हर एकली मागता, हर एकली समर्पण दिता. म्हाका समर्पण दिता तुज्या हातांत सोम्या. म्हजी चिंतनां, म्हजी उतरां, म्हज्या काळजाचें ध्यान सक्कड तुका मेस्वल्लें जावं दी आनी म्हजें हांव तूं उलय सोम्या. जी कितें तुजी खुशी जावन आसा तें तूं उलय आनी एक आशिर्वाद जावंक हर एकल्याक तूं साध्य कर. मागता जेजूच्या भोव पवित्र नांवान. आमेन. आमेन. थँक्यू जेजस, थँक्यू जेजस, थँक्यू जेजस. सो आयची स्टडी ती आमी करूंक येची जावन आसा. ताचें टायटल यूजिंग आवर हावज एज मिशन सेंटर्स. आमची घरांनी सुवार्थेची केंद्रां जावन उपयोग करची. त्या विशयांत आमची घरांनी, आमची कुटुंबां आमी वस्ती करचे जागे आनी आमी सगळां सांगता एक सुवार्थेचें केंद्र कशें जावचें म्हणल्या विशयांत आमची स्टडी आयची जावन आसा. देखून आमी आयकोवया आनी हें उतार आमचें थंय सत्संगाचें एक समर्पण आमी करया. ओके. आमी मस्त पटी आयकून विसरता. एका कानांत आयकता आनी एका कानांत तावन भायर वचोंक सोडटा म्हणून आमी ती एक वापरणी गाद म्हणले बरी आमी म्हणटा आनी तशें करता. आमी मस्त पटी आमी करता. त्या देखून देव आमकां बक्षून दी. आमची जिणी ताका चड आनी चड उपयोगाक पडची तसली जावं दी म्हणून म्हजें मागणें जावन आसा, म्हजें समर्पण जावन आसा. तुमकां कळीत आसा एक लांब एक उपवासांत देवा मुखार राखून आसा आनी म्हजें मागणें हेंच जावन आसा. सोम्या आमकां सगळ्यांक सभा जावन आमी तुजी महिमा पळोवंक, सभा जावन वाडोवंक, तुजी खुशी करची जावंक, आमी न्हिदलेले आसलीं आमी उठोवंक आनी तुज्या खातीर प्रकाश बरी जावंक, तुज्या हातांत उपयोगाक पडचीं आयदनां जावंक चड आनी चड म्हजें मागणें जावन आसा. म्हजेच विशांती आनी सभे विशांती सभ्यांतल्या थोड्यां खातीर प्रत्येक तरान हांव मागतां. मागण्या झुजाऱ्यां खातीर मागतां, सेवकां खातीर मागतां, लिडर्स म्हणून कोण आपणाक सांगतात तांचे खातीर मागतां, वर्शीप टिमा खातीर मागतां. सो हें म्हजें मागणें जावन आसा म्हजे खातीर आनी आमचे खातीर सगळ्यां खातीर आनी एक बदलावण ह्या सभेंत आमी उतार आयकोनचें मात्र न्ही बगार कार्यरुपाक चड आनी चड ताका समर्पण दिवन करचें तसली जाय म्हणली म्हजी आशा आनी देवाची ती आशा म्हणल्यार हांव जाणा. देखून आयकोनचें मात्र न्ही देवाक विधेय जावचें तसली आमकां देव चड आनी चड करूंक दी. सो आमचें ध्यान आज मुख्य जावन त्या सुवार्थे विशयांत आमी कितें ध्यान करते आसा आनी आमकां कळीत आसा आमी पयलींच्या भाशेन आमी सुवार्ता प्रगट करची करिना आतां. आमचें तावन नवी जणां, नवें कुटुंबां, नवे आत्मे ते सल्वासावाच्या त्या अनुभवाक येवचे ते विरळ जाल्यात, बारी अप्रूप जाल्यात आनी सभेचे ग्रोथ ते ट्रान्सफर ग्रोथ चडावत मस्त जाणांचे तशेंच ह्या कुटुंबांत कोण ती ल्हान आसली ती व्हड जावन ताचे उपरांत बायोलॉजिकल ग्रोथ तें सोम्या थंय सोम्याक समर्पण केलां म्हूण सांगून आनी बाप्तिस्मांत मुखार वचून करचें आसात. पूण थोड्या सभेंत देवाचे विशेष काम जावन आसा. पूण तशें आमचें थंय जावचे खातीर आमी कितें करी जाय म्हणल्या विशयांत आमी चड शिकते आसा, पळयते आसा.
पूण आतां तें कार्यगत जावचे खातीर आमी पळोवचें. आदल्या स्टडींत आमी पळयलें अवकाश आमच्या उतरां मरिफात आमच्या जिविता मरिफात अवकाश रसच्या विशयांत, आनी ही स्टडी मुखार कंटिन्युएशन ताचेंच कंटिन्युएशन जावन मुखार आमी व्हरून येता. आनी आज आमी पळयता कोर्नेलियसाच्या घराण्या विशयांत. घराणें एक घराणें कशें सुवार्थेचें केंद्र जावन उपयोग जावचें त्या विशयांत आमी शिकता. आनी ताच्या एका उदाहरणा मुखांतर आमी कितें करूंक आसा ताका आमकांच समर्पण दिवचो, तोच उद्देश आमचो जावन आसा. म्हजो आनी आमी तर एकले आसो तो जावन आसा. सो ती पॅसेज आमी परतून वाचया. देव आमचे कडेन उलोवंक दी. तें वाचता आसतना आनी ध्यान करता आसतना देव आमचे कडेन उलोवंक दी. आनी उलयत आसतना आयकत आसतना एक समर्पण आमचें तें समर्पणाचें काळीज आमचें तें येवंक दी. आनी पवित्रात्म्या मुखांतर तें आमी कितें समर्पण करता तें कार्यारुपाक हाडूंक देव आमकां साध्य करूंक दी. सो 10वो अध्याय अपोस्तलांची कृत्यां धर्मताची कृत्यां 10वो अध्याय अशें तो आरंभ जाता. सेजारेयांत कोर्नेलियस नांवाचो एक मनीस आसलो. हो इतालियन फौज नांवाच्या रोमी पटलामेंत एक शतापती. तो आनी ताचें सगळें घराणें आमी सगळें आमच्या मतींत उरया. तो आनी ताचें सगळें घराणें. दीस इज द अंडरलायनींग दीज आर द अंडरलायनींग वर्ड्स. ते आमी चड ध्यान दिवचें जाल्ले अंडरलायन करीचे जाल्ले आमच्या ध्यानांत आमच्या काळजांत हे शब्द जावन आसात. तो आनी ताचें घराणें. सो आमचे स्टडीचें आज हांव आनी म्हजें घराणें कशें सुवार्थेचें केंद्र जावचें म्हणून सांगून. आनी हांगा आमी पळयता तो आनी ताचें सगळें घराणें भक्तिवंत आनी देवभिरांतेचें भक्तिवंत आनी देवभिरांतेचें एक घराणें तें जावन आशिल्लें कोर्नेलियसाचें म्हणून आमी पळयता. आनी हें जावन आसा आमी सुवार्थेक कारण जावचें एक प्रमुख संगत प्रमुख एक ती आसची ती संगत आमचें घराणें हांव आनी म्हजें घराणें कितें भक्तिवंत आनी देवभिरांतेचें घराणें जाता आसतना थंयसर सुवार्थेक आस्पद जाता. सुवार्थ दिवंक आस्पद जाता. हें एक फंडमेंटल थिंग. आमचे कडेन तसलें एक ना जाल्यार तशें ना जाल्यार तर कितेंच थंयसर जावंक जायना. आमी तोंडान कितलेंय सांगीत आमचें जिवीत हांगासर आसा तें. लोकांक तो जायतें दान धर्म करतालो आनी देवा लागीं सदांच मागतालो. कितें जावन आसलो वो बचाव्याक आयिल्लो की बचाव्याक येवना, पूण वो देवभिरांतेचो देवाक भियेतालो. देवभिरांतीचें म्हणून सांगल्यार जुदेव न्हय आसले. हांगासर आमी पळयता देवभिरांतीचें म्हणटना न्ही तांकां एक नांव आसलें. इंग्लिशान आमी म्हणटा गॉड फियरर्स. दे वर नॉट ज्यूइश पीपल. ते जुदेव न्हय आसले. जुदेवांच्या देवाक ते देवा विशयान ते आयकताले, ताची भक्त करताले, ताका भियेताले, ताका मान करताले आनी ताचो पाटलाव करताले. जुदेव तांकां आपणायनातले, तांच्या घरांनी जेविनातले. ते एक बायले म्हणले बरी, ते अस्पृश्य म्हणले बरी, तसले ते एक कीळ जातीचे म्हणले बरी आमच्या देशांत थोड्यांक आमी पळोवन आसले. हांव मस्त तेंप म्हणसर आतांय थोडे कडेन पळोवन आसात त्याच रितीन. आनी तांकां एक प्रत्येक तरान एक नांव आसा. तें पुरो आमी पळयता. त्याच वर्गाचो म्हणले बरी तांकां ते लागीं घेनातले. जुदेव कोणाय की तांच्या समोर तिचे सोडून उरल्यांक ते हुंगानातले, तांकां स्विकार करनातले, तांच्या घरांत जेविनातले, तांचे सांगाता संबंद दवरनातले. तसलो आसता आसतना ही वॉज ए गॉड फियरर. वीच गॉड? जेहोवा. तो जुदेवांचो देव प्रकट केल्लो तो देव. ताच्या विशयान ते समजताले, ताका भियेताले, मान करताले, ताचो पाटलाव ते करताले तांचेच स्तकी. आनी तसल्यान मदें हो आसलो. आमी पळयता 10व्या अध्याया म्हणसर येदोळ म्हणसर सुवार्थ कोणाक ती पुरा जुदेवांक ती आयिल्ली, जुदेवांत हांव आयिल्ली, जुदेवांचेर पवित्रात्मो देंवता आनी थंयसर सभा आरंभ जाता, जुदेवांची सभा. आतां 10व्या अध्यायाक येता आसतना हांगा एकलो मनीस आसा आनी ताचें घराणें आसा. ताचे कडेन एक साक्ष आसा. क्रिस्ताक वळखुच्या पयलेंच ताचे कडेन एक साक्ष आसा.
तें आमी समजूं जाय. सो एक दीस तो मागण्यांत उपवासांत करसितालो, दान धर्म करतालो. एक दीस दनपरांच्या सुमार 3 वरांचें ताणें एक दर्शन देखलें. देवाचो एक दूत ताच्या कुडा भितर येवन कर्नेला म्हूण ताका उलो करतालो तें ताणें दर्शनांत पळयलें. देवदूताक तो पळोवन भियेलो आनी कितें सोम्या म्हूण ताणें विचारलें. तो देवदूतान ताका जाप दिली, तुजी मागणी आनी तुजें दान धर्मां देवा हुजेर पावलीं आनी ताणें तुजो उगडास काडला, उगडास दवरला, उगडास काडला. ही रिमेंबर्स एज अ मेमोरियल एक देवा मुखार तें आयलां म्हणून तो सांगता. आनी आतां पेद्रू म्हणल्या एकल्या सिमांवक आपोवन हाडूंक जोप्पाक तुवें जण धाडी जाय. दर्या सरशी वस्ती करनासलेल्या सिमांव नांवाच्या एका सामारागेर तो बिडार कर्ण आसा. ताचे लागीं उलोवन आसलो देवदूत फाटीं वेतस कर्नेलान घरच्या साकरां भितरल्या दोगांक आनी आपली स्वंत सेवा करतल्या एका भक्तिवंत शिपायाक सरशी आपयलें आनी घडलेली सगळी गजाल तांकां कळोवन तांकां जोप्पाक ताणें धाडलें. दुसऱ्या दिसा ते आनीकय पैनार आसून शहराक लागीं पावतना दनपार परतल्या उपरांत पेद्रू मागणें करूंक घराचे उक्ते माळयेर चडलो. तोवळ ताका बरी भूक लागली आनी तो जेवंक सोदतालो देखून जेवणाची तयारी करनासतना पेद्रू एक ध्यान परवशांत पडलो. अंतरळ उक्तें जाल्लें ताका दिसलें आनी व्हडलें एक शीड कशी 4 कोनशांनी उमखळून आसलेली कसलेगी एक वस्त भुंयक देंवन येताली ती ताका दिसली. तातूंत सर जिनसांचो मनजाती जीवदाळी आनी आकाशाची सुकणीं आसली. तोवळ एक ताळोय ताणें आयकलो, पेद्रू उठ, मार आनी खा म्हूण. पूण पेद्रून जाप दिली, नाका सोम्या नाका, कसलेंच बस्त वा अशुद्ध हांवें येदोळ खावंक ना. परत्यान त्या ताळ्यान ताचे लागीं म्हळें, देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणा नाका. आनी 3 फावटी अशेंच घडलें. 3 फावटी तशेंच शीड ती देंवली. तातूंत त्यो मनजाती जीवदाळी आनी सुकणीं थंयसर आसली आनी ताळो ताका आयकता, पेद्रू उठ, मार आनी खा म्हूण सांगून. आनी तो तशेंच जाप दिता, सोम्या नाका नाका सोम्या म्हाका असलें हांवें येदोळ म्हणसर खावं ना. आनी देव ताका सांगता, कितें देवान शुद्ध केलां तें अशुद्ध म्हणून सांगनाका. ह्या दर्शनाचो अर्थ कितें जावयेत म्हूण पेद्रू आपल्यातल्याक चिंतून आसतना कर्नेलान धाडलेले जण सिमांवचें घर खंय गाय म्हूण विचारन घराच्या दारवट्यासरशीं पावले. पेद्रू म्हणल्या नांवाचो सिमांव खंय रावता म्हूण तांणी व्हडल्यान उलो करून विचारलें. पेद्रू तोवळ त्या दर्शना विशयान आनीकय चिंतून आसतना पवित्र आत्मो ताका सांगूंक लागलो, अळे ते एक जण तुका हांगासर सोदून आयल्यात, देखून उठ आनी वेगीं सकला देंव आनी तांचे सांगता वसोंक कांय फाटीं फुडें करिनाका, कित्याक हांवेंच तांकां धाडल्यात. कसलो एक काकुळतीसो वर्तो अजापांकरसो मैमेवंतू बाचावी दिवचो देव आमचो. पेद्रू कडेन कितें म्हूण तो सांगता. थंयसर तो सांगता आनी पेद्रू कडेन सांगता आनी आयिल्ल्या तक्षणी ताका सारक्या जाग्याक पवित्र आत्मो आपोवन हाडटा त्या जाग्याचेर. आनी ते येता आसतना पेद्रूक पवित्र आत्मा सांगता, वस अळे हांवें तांकां धाडल्यात, तांचे सांगता वसोंक फाटीं करनाका म्हूण सांगून. पेद्रू सकला देंवन पेद्रू देखून देवान पवित्र आत्मा ताचे कडेन उलयल्ल्या खातीर देखून तो सकला देंवन गेलो आनी त्या जाणा लागीं ताणें म्हळें, पळया तुमी सोदतात तो मनीस हांवूच, तुमी कित्याक आयल्यात? ते जाप दिवन म्हणाले, कर्नेल नांवाच्या शतापतीन आमकां धाडल्यात. तो एक नितीवंत आनी देवबिरांतीचो मनीस, सगळीं जुदेव परजा ताका मानता. परतून हांगासर आमकां पळोवंक मेळटा, सगळीं जुदेव परजा ताका मानता. ताचें दान धर्म, ताची भक्त, देवाची भिरांत ती जाणा आसली, देखून सगळो ताका मानता. आमचे कडेन सवाल विचारत गी, आमचे विशीं कितें, आमच्या घरण्या विशीं कितें, लोक आमचे विशयान कितें चिंता, दुसरो लोक कितें आमचे विशयान चिंता, आमची सैरी दैरी कितें चिंतात, आमच्या कुटुंबाचें कितें सांगतात चिंतात, म्हजे भाव आनी भयण कितें चिंतात म्हजे विशयान, म्हजे इश्ट कितें चिंतात, हेर लोक समाजाचो लोक म्हजे विशयान कितें चिंतात.
आनी देवदूताच्या उतरा प्रमाणे तुका आपणाच्या घरा आपोवन हाडूंक आमकां धाडल्यात आनी तुवें ताका सांगचें आसा तें तो आयकूंक सोदता. तितल्यार पेद्रून तांकां भितर आपयलें आनी ते राती तांकां ताणें सत्कार करून आसरो दिलो. दुसऱ्या दिसा पेद्रू उठलो आनी तांचे सांगाता भायर सरून गेलो. जोप्पा शारांतले थोडे भावय ताचे सांगाता गेले. एक दिसान तो सेजाऱ्याक वचून पावलो. कर्नेल आपणे आपयल्ल्या सैऱ्यां आनी लागशिल्ल्या इश्टां सांगाता ताची वाट पळयत आसलो. आनी एक हांगा की वर्स 10:24 आमी अरंबार पळयलें 10:2 ताचे उपरांत आनी हांगा सांगचें पळयलें आत्तां वाचलें आमी मांडटा म्हणलें. हें पुरां आमी अंडरलायन करीचे जाल्लें. आमचें घर कशें आमी सुवार्थेचें केंद्र जावन बदलुचें, सुवार्थेचें केंद्र जावन आमचें घराणें आनी आमचें घर कशें उपयोग जावचें. हांगासर कितें आमी पळयता तो ताच्या सैऱ्यांक आपणे आपयल्ल्या सैऱ्यां आनी लागशिल्ल्या इश्टां सांगाता तांची वाट पळयत आसलो. तो कितें करता ताच्या घरांत ताच्या सैऱ्यांक सगळ्यांक तो एकठांय करता, ताच्या इश्टांक एकठांय करता, लागशिल्ल्या इश्टांक एकठांय करता. तांकां तो थंयसर तांचे सांगाता तो राखून आसात आनी ते येतात. कित्याक येतात? कित्याक म्हळ्यार ते सकट ताका मानताले, ताचे गूण ते जाणा आसले, ताचें जिवीत ते जाणा आसले, देवाक भियेतालो ते जाणा आसले, ताका ते लोक मानतालो. देखून ताणें आपयत आसतना ते येतात. आमी आपयत आसतना येतात बी. येनात जाल्यार कित्याक येनात? आमची टेस्टिमनी कितें तें सवाल आमी विचारया. हर एकलो आमी विचारया आनी पवित्र आत्मा आमकां दाखोवन दितलो कशें आमी आनी आमचें घराणें. पळय स्टार्टिंगार आमी पळयलें तो आनी ताचें घराणें, आमी आनी आमचें घराणें कशें कितें जाय जें आमच्या आनी आमचें थंय आनी आमच्या घराण्यांतय एक सुवार्थेचें केंद्र जावन आमी आसच्याक. सुवार्थ दिवची जबाबदारी कोणाची म्हणलें एक सवाल आमी सबार पोटी आमी विचारून आयल्या आनी ताका आज परत आमी जाप दिवंक आमी सोदतले आनी आमचे मुखांत सुवार्थ वेच्या खातीर. पेद्रू घराच्या उंबराशी पावतस कर्नेल ताका मुखार येवन भेटलो आनी सर पडून पांयां पडलो. पूण पेद्रून ताका उठयलो. ताणें म्हळें उठू, हांवूय एक मनीस. आनी कर्नेला कडेन उलयत तो भितर गेलो आनी थंय सबार जण जमो जाल्ले ताका मेळ्ळे. तांकां ताणें सांगलें एक जुदेवान हेर जातीच्यांक भेट दिवची वा तांचे सांगाता बरसोवचें तें आपले समर्थेक विरोध म्हूण तुमी जाणात. पूण कोणूच मनशाक हांवें बस्ट वा अशुद्ध म्हणसो न्हय म्हूण देवान म्हाका दाखोवन दिलां. त्या पासत तुमी म्हाका आपोवंक धाडलेल्या वेळार फाटीं फुडें करिनासतना हांव आयलां. तर तुमचे लागीं हांव विचारतां तुमी म्हाका आपयलेलो कित्याक? कर्नेलान जाप दिली 3 दिसां आदीं ह्याच वेळाचेर हांव म्हज्या घरांत दनपरां 3 वरार जातालें त्या मागण्यार आसलो. तेन्ना जळजळीत वस्त्रां न्हेसलेलो एक मनीस म्हज्या मुखार उबो रावलो आनी म्हणूंक लागलो कर्नेला, देवान तुजें मागणें आयकलां आनी तुजें दान धर्माचो ताणें उगडास दवरला. आतां जोप्पाक जण धाड आनी सिमांव म्हणटात त्या पेद्रूक आपोवन हाड. दर्या सरशी वस्ती करनासल्या सिमांव नांवाच्या एका सामाराच्या घरा तो बिडार करनासा. देखून हांवें तक्षण तुका आपोवंक धाडलो आनी आतां तूं आयलोलो उपकार जालो. आतां तर सोम्यान तुका फर्मायलां त्या प्रमाणें तूं कितें सांगताय तें सकट आयकोंक आमी सोमेस्त देवा हुजीर हजर आसा. कल एक कन्फेशन, कल एक तयाराय, कल एक ते एक उतार थंयसर तांचें सगळें तयार जावन ते आसात. सगळें तयार जावन आसात. देवान तांचे सांगाता काम केलां. पूण देवान काम करूंक तांचें जिवीत तशें आसलें. ते देवाक भियेताले, देवाक सोदतल्या मदें ते आसात. जुदेव न्हय पूण दुसऱ्या जातीचे. आनी आमी हांगा पळयता कर्नेलाचें घराणें तें सुवार्थेचें केंद्र कशें जावंक पावलें म्हूण सांगून तो सोदतालो. आनी तो तशें करीत आसतना ताका देव सांगता तुका तुवें कितें करी जाय तें आयकोवचे खातीर हांवें एका देवाच्या म्हज्या एका सेवकाक हांव तुजे सरशीन धाडटां. तो तुका सांगतलो तुवें कितें करी जाय, तुजें थंय कितें उणेंपण आसा तें तुका सांगतलो आनी तें आयकोंक हांगासर तो मात्र न्हय बगार तो ह्या देवाचो पाटलाव करचे खातीर ताची ती बाचावाची
वाट, देवाचें उतार, देवाची खुशी जाणा जमचे खातीर तो ताच्या सगळ्या कुटुंबाक थंयसर हाडटा, ताच्या सैऱ्यांक सगळ्यांक तो एक कडेन एकठांय करता, ताच्या खास इश्टांक तो एकठांय करता. आमकां कितलें बर्डन आसा, आमी कितलें चिंताव. असलो संदेश येतना मात्र गी ह्या आमचे जिणयेंत तोळ तोळ आमकां उडास येता. देखून आमी तसलें हाडच्या खातीर देखून उत्तेजन हांवें करचें, म्हाकाच उत्तेजन करचें देवाचे मुखामळ सोदच्या खातीर, आमची सभा बदलोवचे खातीर, हांवें बदलोवचे खातीर, म्हजें कुटुंब बदलोवचे खातीर, आमची कुटुंबां बदलोवचे खातीर, आमचें थंय देवान एक उज्जीवन हाडचे खातीर, आमचें थंय तस्सो मोग ताणें घालचे खातीर, आमचे पांय ताणें ते आपोवन व्हरचे खातीर, आमची काळजां ती ताणेवच्या खातीर, आशेवच्या खातीर, आमचें मागणें तें मागण्यांत देवाक पिटिशन करचे खातीर, देवान तें करच्या खातीर आमकां ताची खुशी तो कित्या खातीर आयिल्लो जेजू संवसारांत. आमी संदेश पळयता पेद्रूचो, पेद्रू ते विवर्स येता तांकां सुवार्ता कितें म्हणलें हांगा परत आमी पळयता. त्या सुवार्थेंत हें आटापीचें दुसरें खंयचेंच न्हय. तो सांगता ताका तो पेद्रून उलोवंक सुरू केलें, देव पक्षपाती न्हय म्हूण आतां म्हाका स्पश्ट जालें. जो कोण देवाक भियेवन चलता आनी सारकें तें करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार, खंयच्या जातीचो जाल्यार, खंयच्या एका बॅकग्रावंडाचो जाल्यार, खंयच्या एका स्थितीर आसलो जाल्यार, दुबळो जावं दी, तो ग्रेस्त जावं दी, शिकपी जावं दी, अशिकपी जावं दी, दादलो जावं दी, स्त्री जावं दी, कोणूच तो जावं दी, देव पक्षपाती न्हय. देवाक कोण सोदता, कसलो सुचो जाल्यार, देवाक कोण तो सोदता जाल्यार, देवाक भियेवन चलता जाल्यार, सारकें करता जाल्यार देवाक तो मानवता आनी ताका बचाव करूंक देव वाटूक ती करता, देव वाटूक ती करता. पूण हें सक्कड आपणा खातीर देवाची भिरांत नासतना आपणा खातीर आपूण एकलो व्हरतो, आपूण एकलो बरें काम करचो, आपणा थंय कितेंच वायट ना म्हूण दाखोवन दिवच्या खातीर कोणी करतात जाल्यार, नांव कमावच्या खातीर, प्रसिद्धी कमावच्या खातीर मस्त जाणां करतात, बरीं कामां करतात, संस्थे उगडतात, आश्रमां उगडतात, दुबळ्यांची सेवा करतात. पूण तांकां देव एक अवकाश दिवंक आशेता तसल्यांक तें करचें देव पळयता. ताणेंच सांगलें कितें ताच्या शिसां कडेन आनी हेरांक जुदेव लोकां कडेन तो उलयत आसतना, ह्या म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावांक कितें तुमी करतात गी तें म्हाकाच तुमी करतात. तर देव विसरता गी, देव विसरना. तसल्यांक देखून देव तांकां तें कितें उणें आसा गी तें भरती करून दिवच्या खातीर ताच्या सेवकांक तो धाडटा. आनी ह्या मुखांतर हांगासरी म्हजे मुखांतर तो उलयते आसा हांगासर, आमचे कडेन मात्र न्हय, हेरां कडेन. एक रेकॉर्डिंग कोणाक करसीन पावता गी, आमी कोणाक तें धाडटा गी, तांकां तें पावता आसतना तांकां एक अवकाश मेळटा आयकूंक बचावाची वाट ती कितें म्हूण सांगून. आमच्या दान धर्मा वरवीं, आमच्या उपासा वरवीं, मागण्या वरवीं आमी बचावी जायना. बगार हांगासर आसा सुवार्ता कितें ती तें सांगता. जो कोण देवाक भियेवन चलता आनी सारकें तो करता तो खंयच्या वंशाचो जाल्यार देवाक मानवता. सगळ्या मनशा कुळाचो स्वामी म्हणटल्या जेजू क्रिस्ता मरिफात शांती लाभता म्हणली सुवार्ता देवान कशें इस्रायलाच्या भुरग्यांक प्रगट केली तें तुमी जाणात. आनी ती सुवार्ता आतां तुमकां हांव प्रगट करते आसा. कितें म्हळ्यार सगळ्या मनशा कुळाचो स्वामी जेजू जावन आसा, ताचे भायर दुसरी वाट ना. तस्सो जावन आसा, तेंच तें नांव जावन आसा. सर्गाच्या सकयल, अंतराळाच्या सकयल मनशांच्या मोदेगात दिल्लें. धर्मग्रंथाच्या कृत्यांत 4व्या अध्यायांत 12व्या वचनांत हें आमी वाचता. अंतराळाच्या सकयल मनशां मदें एकच नांव तें. आनी ताणें म्हळें हंस जावन आसा, वाट, सत आनी हांव जीव तो जावन आसा. म्हजे मुखांतर आयल्या करीत देवा सरशीन, बापा सरशीन कोणूच वचोंक शकनात. आनी ती जावन आसा सुवार्ता, ती जावन आसा सुवार्ता. बऱ्या कामा वरवीं देवा सरशीन वचोंक शकनात. ह्या दुसऱ्या कोणाय लिडर्सा मुखांतर, सभे मुखांतर देवा सरशीन वचोंक शकनात. पूण जेजू मुखांतर, सोडवंदरा जेजू मुखांतर ताच्या कुर्सा आनी पुनर्जिवनपणाचेर पात्यांनी दवरून ताका अधीन जावन येता आसतना, काल्तीन जावन येता आसतना हांगासर तें विवर्सल्लें आमी मुखार पळयता. जुवावन स्नान परगटलें त्या उपरांत गालिल्यांत सुरू जावन आख्ख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा.
जुवांसो स्नान तांतूं तो स्वस्थ तो सांगता कितें तुमी पाताक रडा आनी जिणी बदला कित्याक देवाचें राज लागीं पावलां. देवाचें राज म्हणटा आसतना ताचो अधिकार, ताचें आडळतें, ताची खुशी तें ताका अधीन जावचें, जिणी बदलचें. तुमी बप्तिस्म घेया तो सांगता, रिपेंट अँड बी बॅप्टायज्ड. आपोस्तलांच्या कृत्यांत दंडुतांच्या कृत्यांत 2ऱ्या अध्यायांत तेंच आमी वाचता. पेद्रू तावनूच तो जुदेवांक दिल्लो सो संदेश तो जावन आसा, रिपेंट अँड बी बॅप्टायज्ड एवरी वन ऑफ यू फॉर द रेमिशन ऑफ युअर सिन्स अँड यू वील रिसीव द गिफ्ट ऑफ द होली स्पिरीट म्हूण तो सांगता. बाचावी जायजे जाल्यार तुमी पाताक रडून जिणी बदली जाय. मस्त जाणां आसात आज पाताक रडचीं, दूख पावचीं, कुर्साचो वांटो कर्ण या भक्त कर्ण तें वाचता आसतना रडचीं मस्त जाणां आसात. पूण देव सांगता पाताक रडून जिणी बदला आनी उदकाचें स्नान तुमी घेया. पाताक रडून जिणी बदलून उदकाचें स्नान घेवचें. मस्त जाणां क्रिस्तांव समाजांत जल्मोन व्हड जावन तीं चिंततात तांणी बाप्तिस्म घेवंक आसा. ल्हान आसतना घेतात, थोडीं व्हड जातना घेतात, सभेंत आसल्याक घेतात. पूण तांचें तें एक रिपेंटन्स नासल्यार, पाताक रडून जिणी बदल नासल्यार, जिणी बदलचें. रिपेंटन्स म्हळ्यार जिणी बदलचें तें जावन आसा. एका खुशीन वेचां आसलें ती खूस तें दिक्क ती दिशा बदलून आनी एका खुशीन म्हणजे देवा खुशीन, देवान दाखयल्ल्या वाटेन, देवान सांगिल्ल्या रितीन जिणी बदलून तें येवचें जावन आसा. आनी तशें केल्लें त्या जाल्यार मात्र बाप्तिस्म घेतल्यार ताका अर्थ आसा. बाप्तिस्म म्हळ्यार तो एक कन्नडान सांगता दिक्षा स्नान. तें एक दिक्षा घेवचें, पाटलाव करचें, शीस जावचे खातीर एक घेवचें तें स्नान जावन आसा. ती दिक्षा घेवची जावन आसा. कन्नडान तें समजोवचें जाल्यार एक दिक्षा घेवची जावन आसा. एक तीर्मान घेवचो जावन आसा. एक समर्पण करचें जावन आसा. तें करता आसतना मात्र थंयसर बचावी मेळटा. कोणा मुखांतर जेजू क्रिस्तां मरिफात देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती ताका स्नानीक जुवावन ताका बोट जखून जाल्लें आनी तेंच ताणें केलें. आनी तसो संदेश हांगा पेद्रू कॉर्नेलियसाच्या घरा सांगता. तो आख्या जुदेयांत कितें घडलें तें तुमकां कळीत आसा. देवान कशें नाजरात जेजूक पवित्रत्वान आनी पदवेन मागलो ह्या विशयांत तुमी आयकलां. तो सगळ्यांनी बरें करीत म्हळ्यार डुईंग गूड, बरें करीत आनी देंवसराचे पदवेखाला आसल्यांक बरीं करीत. एक बरें करीत गेलो आनी एक बरीं करीत गेलो. बरीं करीत कोणाक देंवसराच्या हातांत आसल्यांक तांच्या बंधनांतली सुटका दिवन बरीं तांकां म्हळ्यार स्वस्थता दिवन, पिडेंत आसल्यांक स्वस्थता दिवन तांकां बरीं ताणें केली. बरें करीत गेलो, डुईंग गूड आनी पिडेंतली गुणकर्म सैतानाच्या हातांतली तांकां सुटका दिवन तांकां ताणें बरीं केली. सो तशें तो करीत ह्या विशांती तुमी आयकलां तें सगळ्यांनी बरें करीत गेलो कित्याक देव ताचे सांगाता आसलो. आनी जुदेवाच्या गांवांत आनी जेरुजलेमांत ताणें केल्ल्या सर्वाचे आमीच साक्षी. एक हांगासर आमी पळयता एक कुर्सार उमकळावन ताका तांणी जिवेशी मारलो. पूण 3ऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडोवंक निर्मिलें. तो सुवार्थ म्हळ्यार हें आटापूक आसा. हें सक्कड हांवें सांगिल्लें सक्कड आमी पळयता. तर हांगा त्या बॅप्टिजमा विशांत आमी पळयता मुखार तें जावचें. देव काम करता तें सगळ्यांच्या जिवितांत, क्रिस्तांव म्हणल्याच्या जिवितांत हें सक्कड जावंक जाय. थोडे फावटी त्या ऑर्डरांत, थोडे फावटी तितकेशे पाटी मुखार तें जाता जावंक पुरो. हांगासर बाप्तिस्म ताणें तें उदकाचें बाप्तिस्म तांकां साल्वासांव मेळ्ळ्या उपरांत जालें. थंयसरी तशेंच जालें. पूण पवित्रत्व मात्र हांगासर पयलें येवचो आमी पळयता. आमी ताचे साक्ष. एक कुर्सार उमकळावन ताका तांणी जिवेशी मारलो. पूण 3ऱ्या दिसा देवान ताका जिवंत उठयलो आनी तो दिश्टी पडोवंक निर्मिलें. सक्कड लोकांक न्हय पूण देवान पयलेंच नेमलेल्या साक्षीदारांनी म्हणजे आमी मात्र ताका पळयलो. आमी मात्र म्हणटा आसतना पेद्रू कोणाक पळयल्लो म्हूण सांगता. उपरांत आमी पळयता 1 कोरिंथियन्स 15 चॅप्टरांत कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतल्या 15व्या अध्यायांत आमी पळयता. थंयसर पुनर्जीवनपणा विशयांत सांपावलो उलयता आसतना तो सांगता आमकां शिसांक
आनी सबार जाणांक आनी तांचे पैकी सुमार 85 जण आजिकी जिवंत आसात म्हूण सांगून साक्षीदार जावन तांकां दिसतीक तो पडटा, तांचे सांगता खाता जेवता, तांचे सांगता शिकोवन दिता, तांचे सांगता रावता उलयता, तो क्रिस्त ताचे विशयांत तो सांगता हांगासर. देवान ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत आमी ताचे सांगता जेवल्या आनी पियेल्या हांगासर तो सांगता. आनी आतां देवान ताका जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो निती करता नेमला म्हणून लोकांक परगट करूंक आनी त्या विशयान साक्ष दिवंक जेजून आमकां ताकीद दिल्या. ताका सतमंतल्या सोमेस्तांक ताच्या नवा मारिफात पातकांचे बक्षणे मेळटा म्हणून सोमेस्त प्रवादी रुजवात दितात आनी इस सुवार्ता दिवंक जेजून सांगलें. लुकाच्या सुवार्तेंत आमी पळयता 11 त्या वचनांनी तो सांगता ही सुवार्ता पातकांच्या बक्षणाची ही सुवार्ता तुमी सगळ्यांक ती परगट करूंक जाय म्हूण तो सांगता. आनी तेच हांगासर पेद्रू हांगा परगट करता. तुका ब्लेसिंग मेळटा म्हूण सांगून न्ही, तुका आशिर्वाद मेळटा म्हूण सांगून न्ही, बगार तुका त्या क्रिस्ताची कुर्सार मरण आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या त्या क्रिस्त 3ऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताची तुजो सोडवणदार आनी स्वामी जावन तेन्स ह्या संदेशांत एकच आमी पळयता सोडवणदार आनी स्वामी. सोडवणदार आनी स्वामी. स्वामी म्हळ्यार इनचार्ज लॉर्ड, इंग्लिशांत लॉर्ड म्हणून आमी म्हणटा. तो दिंबी बागाजय जाल्लो, जिबेन गाजय जाल्लो, आराधनाक फावो जाल्लो, जिणी समर्पण दिजय जाल्लो, तो तुज्या जिवितांत तो जाता आसतना ते दाडा तुका बचावी मेळटा. क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मल्ले तक्षण न्ही, सभेक गेल्ले तक्षण न्ही, बाप्तिस्म घेतले वरवीं न्ही, पूण तूं हें करता आसतना ताचेर भावार्थ दवर. रोमाकारांक 3ऱ्या अध्यायांत आमी पळयता थंयसर तो सांत पावल सांगता 3ऱ्या अध्यायांत 23व्या वचनांत सांगता सगळ्यांनी पताक आदारलां, कोणूच पताक नासतना जल्मोंक ना ह्या संवसारांत. हर एकलो पातकी जावन देवाच्या महिमेंत वांटेली जावचे हक्क होगदावन घेतलो जावन तो जल्मला आनी पतकाची मजुरी मरण म्हणटा 6व्या अध्यायांत 23व्या वचनांत. पूण क्रिस्त जेजू थंय देव एक धर्मार्थ देना दिता म्हणून तेंच वचन सांगता 6:23. आनी तें जावन आसा क्रिस्त जेजू थंय सासणीक जिवीत तातूंत बाचावी सोडवण म्हणटा आमी दुसरे शब्द. आनी तें हांगासर तो परगट करता. हांगासर तो तर कुर्साचो संदेश बाचावेचो संदेश सुवार्ता म्हळ्यार हेंस जावन आसा तें परगट करचें. तूं रोमाकाराक 10व्या अध्यायांत 9 आनी 10 सांगता तें तुवें काळजांत पातयेवचें क्रिस्त तोच आतां तो मुनसुबदार जावन आसा. मुनसुबदार जावन तो येता मेल्ल्यांची आनी जीव आशिल्ल्यांची तो झडती करतलो एक दीस. ताका देवान तो तशें नम्यारलां. पूण आतां तो कितें जावन आसा सोडवणदार आनी स्वामी जावन आसा. जर एकलो कोणी ताका सोडवणदार आनी स्वामी म्हणून स्विकार करतात जाल्यार ताका समर्पण करतात जाल्यार ते दाळा ताका मुनसुबदार जावन नीत करतलो जावन ताका भियेवन तो शिक्षा लायता म्हणलें त्या तसल्या एका जाग्यार ताका मुखामुखी जावंक ताका फावो जावचें ना. उगडापणाच्या ग्रंथांत तेंच बरोवन आसा. त्या दीस सबार जण व्हड मनीस राय आनी अधिकार आसले ते त्या शेळयेच्या त्या सिंहासनाचेर बसलेल्या शेळयेच्या त्या क्रोधांत आपणाक कोण बचाव करतीत, आपणाचेर ते पर्वत पडोवन दित, आपणाचेर ते कितें पडोवन आमकां तांतून बचाव करून दिता म्हणटा. कित्याक म्हळ्यार ते दीस तो मुनसुबदार जावन नीत करूंक देवाच्या अधीन जायनातल्यांक क्रिस्ताक स्वामी आनी सोडवणदार म्हणून स्विकार करिनातल्यांक ते तांचेर देवचो त्या क्रोधांत लिपोवंक ते प्रयत्न करतले. पूण आज कितें सांगता तस तो स्वामी आनी सोडवणदार 3ऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन उठलो. कुर्सार तो गेलो आपणाच्या स्वंत कुशेन आपणाकच समर्पण करून बापाच्या त्या कुशेक वळख जावन तो दोगी सांगता मेळोन त्रिंदाद सांगता मेळोन पवित्र बाप पूत सांगता मेळोन तें एक कार्य थंयसर करतात.
आनी थंयसर आमकां बाचावी मेळोवंक कारण जातात त्या मरिफात. आनी हीच सुवार्ता दिता आसतना थंयसर कॉर्नेलियसाच्या घरांत ती प्रगट करता आसतना आमी पळयता पेद्रू अशें उलोवन आसतनाच ताची ती सुवार्ता कितें सांगा जाय आसलें तें सक्कड थंयसर सांगून जालां. संदेश येता आसतना कितें आमी पळयता संदेश येता आसतनाच ह्या कॉर्नेलियसांनी ताच्या घरांत ताच्या इश्टांक सैरांक हर एकलो थंयसर हर एकलो कोणूच सोडिनासतना कित्याक हांगासर आमी मुखार पळयता कोणूच सोडिनासतना हें उतार ते घेतात. हें उतार घेतात ते मान घेतात ते ताका ते रेस्पॉन्ड करतात काळजांत. आमकां संदेश येतना कितलीं जाणां आमी रेस्पॉन्ड करता. संदेश येता सांग आखरेच्या मागण्याक राखा जाय गे आमी आमचें तें समर्पण संदेश येता आसतनाच तें आनी तें करता आसतना कितें पळयता पेद्रू अशें उलोवन आसतना ताचो संदेश आयकून आसलेल्या सोमेस्तांचेर पवित्रत्मान देवलो. जुदेव न्हय आसलेल्यांचेरय पवित्रत्म्याचें देणें वतलें तें पळोवन पेद्रू सगळें आयलेले सुन्नत केल्ले बाबार ते विजमीत जाले कित्याक ते अत्व्या भाशांनी उलयतले आनी देवाक वाखणतले तें तांणी आयकलें. तोळ पेद्रून म्हळें जसो आमकां तसो तांकांय पवित्रत्व मेळ्ळो आसता. तांकां उदकान स्नान दिवंक कोणी इन्कार करीत वे अशें तांकां जेजू क्रिस्ताचें नांवय पवित्र स्नान दिवंक ताणें फरमायलें. उपरांत थोडे दीस आपणा लागीं आपणा सांगाता राव म्हूण तांणी ताचे लागीं विनंती केली आनी त्या विनंतीक तो पाळो दिवन थंयसर रावता आनी तांकां आनीक चड शिकोवन दिता. ओके हें सगळें आमी हांगासर घटन बसलें. आमचो अध्ययनाचो विशय जावन आसा आमचें घराणें कशें सुवार्थेचें केंद्र जावन उपयोग जावचें. आमी जर कॉर्नेलियसाच्या घराण्या बरीच कॉर्नेलियसाच्या बरीत आनी कॉर्नेलियसाच्या घराण्या बरीत आमी करता जाल्यार आमचें घराणें कितें जाता सुवार्थेचें एक केंद्र जावंक साध्य जाता. ताणें कितें केलें ताणें आपयलें. आमी मस्तपटी वसा तेंच आमी तें मात्र आमी आयकता. सुवार्थेचो देव म्हणजे सांगता सुमार तेंपात हांव ह्या संगते विशयांत उलयता हांव तोळ कॉर्नेलियसाच्या घरा विशयांत आमी तें एक घर आमचें सुवार्थेचें केंद्र जावन बदलूंच्या विशयांत हांव सबार फावटी उलयलां. उडासाक हाडयेत आमी आयकल्ली उडासाक हाडयेत. जर तुमकां उडास ना जाल्यार आज परत देव आमकां उडासाक हाडटा. इट इज नॉट जस्ट टू गो एंड प्रीच द गॉस्पल. इट इज ऑल्सो गेटिंग द पीपल सेईंग कम टू माय हाऊस. सभेक न्हय म्हज्या घरा येया थंयसर देवाचें उतार तुमकां मेळटलें. देव तुमचे कडेन उलयतलो तें करीजे जाल्यार कितें जायजें आमी पळयता कॉर्नेलियसाच्या ताचे तसली साक्ष आमकां आसा जाय. जर आमचें तें ना आज देवाक समर्पण कर म्हजी साक्ष हांवें बांदून हाडयेत. आजय म्हाका अवकाश आसा कितें म्हजें तें उणें आसा तें हांवें काडून घालयेत आनी देवा कडेन समर्पण करयेत आनी सांगेत देवा म्हजी साक्ष त्या रितीन ती हाडूंक म्हाका साध्य जावना कित्याक थोड्या संगतींनी हांवें तुका अधिकार दिवना तुका सोमे म्हूण हांवें जागो दिवना आनी तुज्या कुशेक वळख जावना. म्हणजे बिजनेस जावयेत म्हणजे कुटुंब काजारी जिवीत जावयेत म्हणजे काम करचें तें जिवीत जावयेत म्हज्या सेस सांबारांत कशें हांव जियेतां तें जावयेत तें तुज्या त्या सोमीपणाकाल तें येवंक हांवें सोडूंक ना. म्हज्या स्वभावा निमती ह्या खंयच्याय कारणा निमती दुसऱ्यांनी म्हाका दुखयल्ले निमती जावयेत अपमान केल्ले निमती जावयेत ह्या दुसरी म्हाका मान दिनातले उर्मी जावयेत. मान दिनातल्याक कारण आसचेत जावयेत तांकां कारणां आसचेत. पूण आमी जर एक समर्पण करता देवाक भियोवची जाता देवाचो मोग करची जाता ताच्या उतराक विधेय जावची जाता. कॉर्नेलियसान केल्ले बरी आमी करता आनी आमी आपयता तसलें एक जाल्या उपरांत आमी आपयता खंयच्याक आमी चिंतेत आमी देवा कडेन आदलो संदेश आमी उडासा काडचो जाल्यार आमी अवकाश रचता जाल्यार आमी अवकाश सोदता जाल्यार आमच्या जिणये वरवीं आमच्या उतरा वरवीं आनी आमच्या मागण्या वरवीं. कॉर्नेलियस एक मागण्याचो मनीस जावन आसलो. तो मागतालो देवा मुखार रावतालो आनी ते दिसी देव केदाळा उलयलो त्या मागण्याच्या वेळाचेर. आमच्या मागण्याच्या वेळाचेर देव आमचे कडेन उलयता की ह्या विशयांत आज आमचो संदेश आज आमचें ध्यान जावन आसा ह्या विशयांत आमी मागतना देव आमचे कडेन उलयता गे ह्या विशयांत सुवार्ते विशयांत सुवार्तेचें दार उगडच्या विशयांत कोणायके आपोवच्या विशयांत. कॉर्नेलियसान दोगां जाणांक आपयलें दोन तरांच्या जाणांक 2 types ऑफ पीपल ही इनवायटेड.
वन ही इन्वायटेड द मॅन ऑफ गॉड हुम गॉड अपॉइंटेड. देवान सांगलेल्या त्या व्यक्तीक ताणें आपयलो, आनी एक ताणें आपयलो, एकल्याक न्ही, दोगांक न्ही, तेगांक न्ही, ताचें घर सगळें बरोवन आसलें सुवार्थेचो संदेश आयकोवचे खातीर ताणें आनी बुकेन रावल्ल्या देवाचो, देव कितें सांगता आपणाक म्हणलें आशेवन आसलेल्या त्या लोकांचें. आज तसल्यांक आमी सोदता गी, तसल्या खातीर आमी मागता गी, देवा तसलें एक घराणें म्हाका दी, तसलें एक कुटुंब म्हाका दी, तसलो एक मनीस म्हाका दी. म्हजे दोळे उक्ते कर आनी म्हाका धाड. पेद्रूक दाखयल्ले बरी म्हाका हितून दाखय, पेद्रूक धाडिल्ले बरी म्हाका हितून धाड. अशें आमी मागता गी आनी राखून रावता गी. ताची जाप म्हाका मेळटा म्हणून सर. परच्या एका मिटिंगांत एक देवाचो सेवक आमकां अशें सांगतालो, तो मस्त मागणें करतालो, खंय मागणें करतालो मस्तपैकी, पूण देवान ताचे कडेन उलोवचे खातीर ताका राखून रावप पसून नासलो, कित्याक म्हळ्यार तो मस्त बिजी. तो देखून मागणें करन तो चलतालो. आमी कितले फावटी तशें करता, आमी मागता आमकां आयकोंक ना, आमी राखून रावना. आमचे उपास मागण्यान जाल्यार फॉरगिव मी फॉर सेयींग दॅट. आमकां वी कांट कीप क्वायट. कितलीं जाणां आमी क्वायट रावता, आमी सेवक धर्म आमी सकना. आमकां काले म्हणी जायत रावचे, आमी मागणें करीत आसाचे, पूण कितें आमी आयकता देवान म्हज्या मागण्याक कितें देव सांगता गी, जाप दिता गी, देव कितें म्हणी म्हाका डायरेक्शन दिता गी. कोर्नेलियस आयकलो, पेद्रू आयकलो, फिलीप आयकलो, अनानियास आयकलो, पावल आयकलो, बार्नाबास आयकलो. ते मागणें करचे ते सेवक थंयसर सांगता मेळिल्ले ते आयकले. तर आमचे कडेन कित्याक त्या रितीन देव उलयना? आमी मागया आज, देवा म्हजे कान, म्हजे आत्मीक कान, आत्म्याचे कान उक्ते कर देवा. तुजो ताळो आयकोंक आमी आशेता, हांव आशेतां. आमकांय तशेंच धाड, आमकां पळोवंक साध्य कर, आमकां आयकोंक साध्य कर. आमच्या काळजांत उलय. कित्याक तूं मावून आसले बरें दिसताय? कित्याक उतरांत तावन मात्र आनी देवाच्या सेवकांनी मात्र आमकां उतार सांगूंक जाय? पवित्र आत्म्या म्हजे कडेन उलय, दाखोवन दी, त्याच परी म्हजे कडेन उलय. आमची काळजां आमी उक्तीं करया, आमी मागया सोम्या कडेन आनी राखून रावया. वेट लिसन टू हिम. आनी तुका स्वस्थ तें डावट आसा जाल्यार एक कडेन बरोवन दवर. देवाची कुशी वय जाल्यार परत तो सांगतात, परत तो सांगता आनी दुसऱ्या सेवका मुखांत ह्या प्रवाद्या मुखांत तो कन्फर्म करतलो. राखून राव. तांणी राखून रावल्ले बरी. तांकां संदेश आयलो, तांचें घराणें तें उक्तें केलें. सो इट इज नॉट जस्ट गो एंड प्रीच. इट इज ऑल्सो कॉल, कम टू माय हाऊस, कम फॉर अ मील. एका जेवणाक आपय, एक तुज्या फंक्शनाक आपय आनी तें फंक्शन तूं आसा कर त्यात खातीर. कोर्नेलियसान तें फंक्शन कित्याक आसा केलें? ह्याच खातीर ताणें केलें. तशेंच तुवें कर. मागण्यांत राव, सड्ड मागण्यांत राव. हें करचें जस्ट एक रीत रिवाज पाळचे खातीर या पास्टरान सांगलें म्हणल्या खातीर न्ही. या आतां देव तुजे कडेन उलयता, म्हाका गोत्त आसा देव उलयता, म्हजे कडेन उलयता, तुजे कडेन उलयता. तो सांगता आज ताचे ताळो आयकता जाल्यार खंडीत आमचें काळीज आमचें धारून करचें नाका. लेट अस नो दिस इज द विल ऑफ गॉड. हें हांव दामून सांगता आज. ही देवाची खुशी जावन आसा. आमी अवकाश करूंक, आमी आपोवंक, आमच्या घरांत तें एक फंक्शन दवरूंक, जेवणाक आपोवंक, सत्कार करूंक, पूण पयलें मागोवंक. हो उपवासांत रावलो तो, मागणें केलें ताणें. ते दिसी उपवासान रावन मागणें करता आसतना त्या 3 वरांच्या वेळाचेर ताचो मागण्याचो वेळ तो परतून एक फावटी त्या वेळाचेर देव ताचे कडेन उलयलो. आमचे कडेन देव उलोवंक दी. आमी पयलें सड्ड मागणें करया. जस्ट एक आमकां करूंक आसा म्हणल्यार त्या एका गिल्टी थिंग हांव कांय करना म्हणल्यार त्या खातीर वचोन एक कोणायक करीजे म्हणल्या खातीर आमी करचें नाका, ह्या कितेंय करचें नाका. बगार आमी मागण्यांत रावन एक निर्धार करया कितें म्हणी करूंक. एक आसा करया अवकाश. एक
भाच्यावी जोडी जाय म्हणल्यार त्या एका बर्डनान मोगान आमी तें आसा करया. न्ही एक जस्ट एक कितें एक फंक्शन दवरूंक न्ही, या जेवणाक आपोवंक न्ही, तो उद्देश न्ही. ताच्या फाटल्यान मागणें आसूं, ताच्या वयल्यान मोग आसूं दी, ताच्या फाटल्यान एक बर्डन आसूं दी. ओ म्हजो भाऊ, ए म्हजी भयण, वो म्हजो सयरो, वो म्हजो इश्ट, वो बचाव जायना न्ही, देवा तान पयस आसा न्ही, देवान एक ताका आपडी जाय न्ही, ताका देवाचो मोग कळीत जाय न्ही, ताणें अब्बा बापा म्हणूंक ताका साध्य जाय न्ही. देवाचें उतार सांगता कोण देवाचें भुरगीं ताका स्विकार केल्ल्यांक ताणें तें भाग दिलें देवाचें भुरगीं जावचें. तर कितलो लोक आसा तें भाग नातुरलो, तें भाग आपणाचें करून घेनातुरलो. फकत क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मलां देखून हांव इगर्जेक वेतां, सभेक वेतां, या त्या मागण्याक वेतां, त्या जमात्याक येतां, त्या डिवायन सेंटराक वेतां, या त्या रेतीरेक येतां, या थंयसर वेतां, अशें करतां, भक्त करतां, मस्त कामां बरीं कामां करतां म्हूण चिंतून देवाचीं भुरगीं जायनातलीं कितलीं जाणां आसात आनी तातूंत कितलीं जाणां मरतात देवा थावन पयस. तांचे खातीर बर्डन घेवन, तांचे खातीर मोगान भरलेलें काळीज घेवन, तांचे खातीर मागोन आमी जर तांकां आपयता त्या दळा देव तांचें काळीज तयार करतलो आनी तांकां तो आपोवन हाडटलो. कोण बाचाव्याच्या वाटेर आसलीं तांकां तांच्या समर्थीक ताणें कुडसिली म्हूण आमी वाचता. धर्म करता तशेंच तो करतलो. तर ताचे बरी आमी करया. मस्त संगती आसात मोगाचे न्हू. आज तें कंप्लीट करूंक हांव शकचो ना म्हणून म्हाका भोगता. हांवें आरंभ केला मात्र ह्या विशयांत उलोवंक. तर कोणाची जबाबदारी परत तें सवाल आमी विचारचें जाल्यार सभेची जबाबदारी, तुजी आनी म्हजी जबाबदारी, आमची कुटुंबांची जबाबदारी, घराण्यांची जबाबदारी. आमी पळयता देव आशेता घराणींत कुटुंबांत बचाव करूंक. वैयक्तिकांक वय कित्याक म्हळ्यार थोडे फावटी थोडीं जाणांक मात्र तो विंचता थोड्या घराण्यांनी. उरिल्लीं कितलें केल्यार कितलें तांचे खातीर मागल्यार येनान जावं येत म्हाका कळीत ना. म्हाका म्हजे कडेन फूल जावप ना. म्हजे कडेन सबार संगती आमी थंयसर गेल्या उपरांत आमकां कळटल्यो. सबारांनी ताचे जाप सोदूंक प्रयत्न केला, सांपावलांनी बरयलां. देवाच्या उतरांत सबार संगती आसात पूण त्यो सगळ्यो आमकां संपूर्ण रितीन अर्थ जायना. त्या विशयान आतांय तर्क करचे आसात. देव पयलेंच नमी हाडटा की थोड्यांक सर्गाक वचोंक आनी थोड्यांक हेमखोंडाक वचोंक म्हूण सांगून. खंडीत देव तसो करचो देव न्ही. कित्याक देवाच्या उतरांत आमी पळयता हर एकल्यान मनशान सगळ्यांनी बाचाव्याक येजय म्हण तारणाक येजय म्हण ताची खुशी जावन आसा म्हूण सांगून. आनी त्या खातीर तो सोंसणीक जावन आसा. अवकाश दिता परत परत. ह्या मुखांतरी तो अवकाश दिता, तुज्या मुखांतर तो अवकाश दिता, आनी एकल्या मुखांत तो अवकाश दिता. आज हांव म्हज्या भयणी कडेन हांव उलोवन आसलो थोड्या जाणांक म्हज्या वळखीच्या जाणां विशयांत. आनी आज हांव हें मागणें करता आसतना हांव आय वॉज थिंकींग सोम्या म्हज्या जिवितांत हो संदेश हांव दिवंक वेतां. म्हज्या जिवितांत हांव कितल्या जाणांक अशें सुवार्थ मेळ्ळें म्हणलें एक म्हाकाच खात्री ना देवा. म्हाका तें मस्त एक जड भोगता म्हज्या जिवितांत हांव म्हणून. आनी त्या वेळाचेर पळयतात म्हजे कडेन म्हाका दाखोवन दी लागलो म्हज्या जिवितांत हांव कितल्या जाणांक ते एक आशिर्वाद जावन. म्हज्या भयणी कडेन हांव उलोवन आसलो. दिल्लींतले थोड्या कुटुंबा विशयांत, घराण्या विशयांत देवान म्हाका उडासा काडलें. हांव सोम्या थंय आयलें त्या दाळा पयलें हांवें सुवार्थ दिली म्हज्या धाकट्या भयणी खातीर. कित्याक म्हळ्यार ताचें सांगता म्हाका आयकत म्हणलें एक भावान म्हजें तें आसलें आनी बर्डन आसलें. ताच्या खातीर हांव मागा लागलो. ताच्या ताका एक सविस्तार कागात हांवें बरयलें सगळें विवर्सून. ताच्या उपरांत हांव सोम्या मुखार हांव रडलो. म्हज्या काळीज थंय कडोवन हांव रडलो. म्हज्या हात हांवें बरयल्ल्या त्या उतरांचेर हांवें हात दवरले आनी मागलें हांवें देवा हें वेता आसतना तुजो ताळो ताका आयकूंक जावं दी, ताका बाचावी मेळोवन दी. आनी देवान तें मागणें आयकलें, ताका बाचावी मेळ्ळी. आनी ताच्या मुखांत देवान सबारांक सुवार्थ मेळा शिकयली. सबारांक कितल्याशा घराण्यांक सुवार्थ वचोंक ताचे मुखांत कारण जालें. म्हज्या धाकट्या भयणीत हांव मंगळूर शहरांत, बिद्र्यां, मूठ बिद्रींत, बंटोळ BC रोडांत आनी सबार कडेन, बेंगलोरांत सबार कडेन ताच्या मुखांत
कित्याक ते दीस देव म्हजे कडेन उलयता आसतना बर्डनान हांवें मागणें केलें आनी म्हजें तावन सुवार्ता म्हज्या भयणीक मेळ्ळी. म्हज्या तावन ताका ती सुवार्ता दिल्या उपरांत आनी एका भयणी खातीर हांवें मागणें केलें, ताकाय सुवार्ता मेळाशी हांवें केलें. तांकां सभेक वसाचें केलें आनी कितें हांवें ओंपुल्लें गी तें एक सारक्या रितीक फळ येवचें लुवणेक पावचें बरी त्या एका जाग्याक व्हरोन मेळाशें हांवें केलें. ताका मागणें करचेंय कितें कशें म्हणूनय हांवें दाखोवन दिलें. पूण दुसऱ्या सेवकां मोरिफात दुसऱ्या सांगाता मेळोन भक्तांच्या मेळींत तांकां देवान बचाव केलें, तांकां ताणें उपयोग केले. हांव दिल्लींत आशिल्लो, दिल्लींत देवान म्हाका 3 कुटुंबां देवान दिलीं. 2 कुटुंबां म्हजे मुखांतर सोम्यातें आयलीं, पूण एक कुटुंब मे बी 4 एक तें सुवार्थेचें केंद्र जाल्लें एक कुटुंब आसलें. थंयसर म्हाका बायबल स्टडी काडूंक अवकाश करून दिलो. त्या एका भावान UPचो तो भाव कमाल म्हूण ताचें नांव. ताच्या घराण्यांत तावन एक फावटी ताकाय तें बर्डन आसलें, म्हाकाय तें बर्डन आसलें. आमी बायबल स्टडी काडया म्हूण हेचें आहलें, पूण ताणें 9 जाणांक तयार केलें. 9 जाणांक पळयतना बायबल स्टडी काडलें खाणे खंयची देवाचें उतार. तांकां साल्वासाव मेळोना, तें बर्डन म्हजें तें येतालें, ताचें तें येतालें. आनी उपरांत ती बायबल स्टडी तें देवाचें उतार सुवार्ता दिवच्यान ती कन्वर्ट जाताली. आनी आमी हर एक फावटी पळयतले हांव थंयसर एक कमिटमेंट देवाच्या महिमे खातीर सबार फावटी, हर एक फावटी न्ही सबार फावटी थंयसर जाल्लें आमी पळयतले. आनी ती कुटुंबां देवा खातीर आजय रावून आसात. ती कुटुंबां एक कॅथोलीक जावन आयिल्लें मलयाळी कुटुंब, ती आतां USांत आसात. पूण तें घराणें कित्या खातीर हांवें सांगचें, ह्या एका घराण्यांत थंयसर अवकाश जालो आनी त्या घराण्या मुखांतर घराणी येवंक साध्य जालें. त्या घराण्यांनी वचून थंयसर सुवार्ता प्रगट करूंक, तांकां शीश करूंक म्हाका अवकाश जालो. आनी थंयसर तावन सबारांक सुवार्ता मेळोवंक ह्या घराण्याच्यांनी अवकाश करून दिलो. मोगाचें न्हू, घराणी देव आशेता, घराणी. आनी देवाच्या उतरांत आमी पळोवचें जाल्यार हांवें एकल्याचें मात नांव सांगलें, उरल्यांचीं नांव काडूनात. आनी एकली विधो स्त्री आसली, तिचें नांव नथानियल, सिस्टर नथानियल म्हणून तिका आपोवचें आहलें. तिचें घराणें ती केदाळे सुवार्थेचें केंद्र जावन उपयोग करताली. आमकां आपयताली, पास्टराक आपयताली. हांव खंयसर वाडलेल्या त्या सभेच्या पास्टराक आनी तिच्या कुटुंबाच्यांक ती एकठांय करताली. थंयसर खंयचेय एक अवकाश मेळ्ळे जाल्यार बर्थडे आसल्यार या हेर कितेंय खंयचेंय एक फंक्शन आसल्यार थंयसर ती हर एक अवकाश ती कळवून घेवन येताली. आमकां आपयताली, आमी आराधन करतले, हांव मागणें करतलें, उपरांत संदेश आमी तांकां मेळासो आमी करतले. ओंपलेलें बी एक दीस तें कितलोचें आनी त्या ओंपणें तावन तिची ती थोडीं भुरगीं देवा थंय येवचें बरी देवान काम केलें. तिची नात्रां येवचें बरी काम केलें. थोड्या नात्रांक देवान अशें आपडलें, तांच्या त्या कश्टांच्या वेळाचेर आपडून तांकां देवान हाडलें. तर देव आमची घराणी ताचे खातीर उक्तीं करूंक, देव आमचें घर आनी घराणें ताचे खातीर उक्तें करूंक, सुवार्ता दिवचे खातीर, कॉटेज मिटिंगां करचे खातीर ते एक अवकाश रचूंक देव आमकां साध्य करूं न्ही मुखल्या दिसांनी. कितें आमी करना गी तें करूंक आमी सोद्या देवा कडेन आमी मागया, देवा कडेन जाणवाय विचारया. जस्ट टू फील इन एक एक्टिविटी करचे खातीर न्ही करचें आमी मोगाचें न्हू. आतां हांवें सांगलें तक्षण आमी तशें करया म्हूण न्ही. देव तुमकां उलयता जाल्यार ताचे खातीर आमी मागया. फस्ट आमी मागया, सभा मस्त मागया, आमी ताचे खातीर उपासन रावया, बर्डनान मागया आनी देव तें काम करचें त्या स्थितीक देवाक अवकाश करून रचून आमी उपरांत आमी एक स्टेप घेवया. एक्टिविटी इज नॉट समथींग दॅट वील ब्रिंग सल्वेशन टू द सोल्स. एक्टिविटी न्हय, देवान काम करचें तसलो अवकाश हाच्या घराण्यांत जाल्ले बरी. आमी पळयता घराणी देवान आपुडचें आमी पळयता. दुसरें एक उदाहरण आमी पळोवचें जाल्यार धरून ताच्या कृत्यान आमी पळयता घराणी कोर्नेलियसाचें घराणें जालें मू 10व्या अध्यायांत. ताच्या उपरांत आमी पळयता लिडियाचें घराणें 16व्या अध्यायांत आमी पळयता 13 तावन 15 म्हणसर. ही स्टडी हांव मुखारसून व्हरतां, हांगासर मुग्दूंक म्हाका जायना. सो लेट द होली स्पिरीट डू ताचें कितें ताका करूंक जाय तें आमच्या जिवितांत आनी काळजांत करून दी. आमी आयकल्लें तें घेवया. ह्या बायबल स्टडीक पार्ट 2 आसतलें, घराणें कशें
तें जावचें करचें म्हूण सांगून आमी 16व्या अध्यायांत 13 ते 15 अशें वाचता की सांत पावलो ते मागण्यांत आसता आसतना देवाचो पवित्र आत्मा तांकां थंय वचनाका हांगा वचनाका म्हूण सांगता. मागीर आख्रेक मासेदोनियाक वाट उक्ती करता. थंय ते वेता आसतना हांगासर आमी अशें वाचता मुखार शहरा भायर न्हंयचे तडीर एक मागण्याची सुवात आसतली म्हूण चिंतून आसतली म्हूण न्हय ती आसली के कोंकणीन तें ट्रान्सलेशन थोडे पटी तें सारकें न्हय तें त्या सुवातेक ते वेतात. साब्बात्या दिसा आमी थंय गेल्या थंय आमी बसल्या आनी जमातेक आयलेल्या स्त्रिया लागीं उलोवंक लागल्या के तांचे मदें लिडिया नांवाची एक देवभक्तीन तियातीरा शहराची पितांबर लुगटांचो व्यापार करची आमची शिकवण आयकताली. पावलाच्या शिकवण्याक तिणें गमान दी सारकें पावलाच्या शिकवण्याक तिणें गमान दी सारकें इम्पॉर्टंट हांगा आमी पळयता कितें सोम्यान तिचें अंतस्करण उगडलें. आमकां जाय अंतस्करणां उगडची देवान ह्या दिसांनी आमच्या संदेशाच्या ह्या गणगण्या उतरां द्वारे न्हय देवाच्या आत्म्यान सोम्यान काळजां उक्तीं करचीं आमकां पळोवंक जाय मोगाचें न्हू. त्या खातीर कितलें चड मागणें आमचें घर जायचें. आमी मागण्या खातीर कसले आमची लिस्ट आमी थोडे पटी मस्त पटी घेता. आमच्या वैयक्तीक टायमार आमी ह्या संगते खातीर आमी मागया चड आनी चड कित्याक उरलेल्यो संगत्यो ताच्या चड इम्पॉर्टंट हें जायचें. देवान काळजां उक्तें करीचें. देवान घराणें उक्तें करीचें. देवान लिडियाचें घराणें उक्तें केलें. फस्ट लिडिया मेळचें बरी केलें आनी ताचें अंतस्करण लिडियाचें घराणें उपरांत तो उक्तें करता. लिडियाचें काळीज ताणें उक्तें केलें. ताचें अंतस्करण तिणें देवान सोम्यान उगडलें म्हूण आमी पळयता. तिणें आनी तिच्या घराण्यान एक एकल्यान न्हय तिणें आनी तिच्या घराण्यान पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत आमचे लागीं उपकार मागून ती म्हणाली हांव खरेपणी सोम्याक सतमंता म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार येया आनी म्हज्या घरांत रावा तशें आमी तांगेर रावा जाय म्हूण तिणें बोळ केलें. कितें केलें फस्ट तिचें काळीज तिणें उक्तें केलें. ताचे उपरांत तिचें घराणें तिका उक्तें जालें. ताचे उपरांत तिचें घरय ती तांचे खातीर उक्तें जालें सुवाते खातीर. तर आमचें घर आनी घराणें उक्तें करचें बरी जावं दी. आमी आसलेलीं आमी उक्तें करया. सोम्या कितें हांवें करी जाय म्हजें घराणें सुवार्थेचें तें केंद्र जावचे खातीर कितें हांवें करी जाय म्हूण आमी विचारया सोम्या कडेन मागण्यांत रावया मोगाचें. हो संदेश आमकां ते एक प्रेरण दिवं दी प्रोवोक करून दी आमकां तिदवणी हाडून दी आमकां हालोवन दी. सोम्या खातीर कितें हांवें केलां सोम्या खातीर करूंक म्हाका तूं साध्य कर देवा. म्हज्या फकत एक्टिविटींच या कितेंय कर्ण जाय म्हणलें बगार हांवें मागण्यांत समर्पणांत आसूं उपवासांत आसूं. कितलीं जाणां आमचे मदें उपवासांत रावतात म्हाका कळीत ना. हांव करता देखून हांव तुमकां प्रेरपण करता. हांव तुमकां सांगता म्हजे बरीच तुमकां करूंक जायना जावंक पुरो या थोड्यांक पिडा आसा जावंक पुरो तांचे विशयान हांव उलयना. पूण तुमी सोम्या कडेन विचारा कितें हांवें उणें करयेत कितें हांवें कांय नासतना रावयेत खंयचें मोगाचें तें हांवें त्याग करयेत. मोगाचें आमचें थोड्यांचें जेवण आसता. थोडे फावटी आमकां भायर वचून जेवंक मन जाता तें हाडया म्हूण जाता तें सॅक्रिफीस करयेत आमी सोम्या कडेन आनी सांगयेत सोम्या हो एका सॅक्रिफीस करता तुका लागीं सरोंक तुजें काळीज समजोंक म्हजें तें एक तुजें काळीज आनी तें तुजें गूण म्हजें तें येवच्या खातीर आनी हांवें त्या रितीन मागणें करूंक पवित्र तुवें व्हरचे खातीर हांव एक त्याग करतां एक सॅक्रिफीस करतां. म्हाका तुजें लागीं हाड म्हाका तें बर्डन दी आनी हांवें मागतना तें परिणामकारी जावं दी. जाप येवचें तसलें मागणें जावं दी. सोम्या म्हाका उपयोग कर. आमचे मदें आसात जावयात थोडीं देवान विशेश रितीन उपयोग केल्लें आत्म्या बचाव करचे खातीर म्हाका कळीत आसात पूण आज तें जायना जाल्यार सोम्या कडेन सांगया आमी कितें पूण त्याग करया ह्या सडीत मागणें दिया ह्या दुसऱ्या संगतींतान फास्ट करयेत आमकां मोबायलांत हांवन फास्ट करयेत ह्या आमच्या तें एक कितें आमी दुसरें खंयचें आमच्या खातीर करता कितें तें थोडे फावटी त्याग करयेत. आमच्या कितें तें फ्रेंडशीप इश्टागत आसा आमी थोड्यां कडेन बसता आमी उलयता कितलें उलयल्यार आमकां पुरो जायना. एक दीस तो वेळ त्याग करून सोम्या कडेन आमी सांगया सोम्या आज तुजो ताळो म्हाका आयकूंक जाय आज तुका चड वळखूंक म्हाका जाय आज तुज्या सांगाता म्हाका रावोंक जाय आज तें हांव उणें करतां. फास्टींग मस्त सांगते आसात मोगाचें तें फास्टींग करया
या कितलें हांव मस्त जेवचें जाल्यार इल्लेशें उणें करयत, तें उणें करयत. हांवें थोड्यो उदाहरणां आनी हेल्प जावच्या खातीर हांवें सांगचें. कितेंय करयत पूण आमी कितें पूण करता गी तें बर्डन आसा गी. तें बर्डनात आसतना आमचे थंय दुकां येतात गी. दाविदान म्हळें दुकां म्हजी खाण जावंक पावल्यात. केन्ना तुका हांव पळयव. आमी म्हणयात सम्या कडेन दुकां म्हजी खाण जावंक पावल्या. केन्ना हांव तुजो ताळो आयकूं. केन्ना तुजो अभिशेक म्हाका मेळो सडीत. केन्ना म्हजें तें आनी म्हज्या मुखांत म्हज्या सभ्यांत तुजें काम जावचें हांव पळोवं. केन्ना बाचावेक आत्म्यांनी येवचें हांव पळोवं. केन्ना कुटुंबांनी तांचें घराणें तुका उक्तें करचें हांव पळोवं. केन्ना म्हजी सैरीं, म्हजो भाव, म्हजी भयणी, म्हजे सिस्टर इन लॉ, म्हजो ब्रदर इन लॉ, म्हजो पूत, म्हजी धूव तुजें थंय येवचें हांव पळोवं. दुकां म्हजी खाण जावंक पावल्या. हांगासर आसा हांव न्ही. थोड्यांची भुरगीं येवनात, थोड्यांची धूव येवना, थोड्यांचो पूत येवना, थोड्यांची सैरी येवना, मोगाचीं येवनात, भाव येवना, भयण येवना. तर आज एक नवें समर्पण आमी करया. ताचे कडेन मागया सम्या आमकां उपयोग कर. आनी सुवार्चेचो संदेश आयकूंक काळजां उक्तीं कर देवा. कुटुंबां उक्तीं कर देवा. घराणीं उक्तीं कर देवा. सुवार्ते खातीर घरां उक्तीं कर देवा. आमकां धाड. आमचे सशीन येवंक तूं फावो कर. आमकां एक मॅग्नेट तशें कर. आमचो मोग, आमचे गूण बदली. आमचें थंय कितें उणेंपण आसा खंयसर आमी आडकळ जाले हांव सम्या तूं जाणाय. आमकां बक्षी आनी आज आमकां तूं बदली. आनी मुखल्या दिसांनी तुज्या मुखार आमी मागण्यांत रावता आसतना आमकां बदली. आमचें थंय एक वर्तें काम तूं कर. आनी आमचें तावन तूं व्हड दुसऱ्यांक आमच्या जिविता मुखांत. आदल्या बायबल स्टडींत आमी जिविता विशयांत आमच्या मुखांत बदललीं जिवितां, बदललीं कुटुंबां. आनी आज जाल्यार तेंच आमी मुखारसून वता ताच्या मुखांत घरांनी येवच्या खातीर. ओके. आनी एक दोन उदाहरणां आमी पळोवया. ताच हातूं 16व्या अध्यायांत आनी एक कुटुंब घराणें आमी पळयता. तें फिलिपियन जेलराचें जैलाधिकारी तो सांपावला कडेन सिलासाक जैलांत तें आसलें त्या दळा ताका कारण जाता. आमी बचाव जावंक मागता गे आत्म्यांक. हे मागताले, मस्त मागताले. तांकां सभा दान दिता. अंत्योकाची सभा तांकां दान दिता. तेय मागणें करनासात. पवित्र आत्म्याच्या ताळ्याक कान दिवन आसात. ते धाडिल्ले कडेन वेतात. देवा कडेन ते मागतात. अवकाश कर न्ही देवा, अवकाश कर न्ही देवा. उक्तीं कर देवा काळजां. उक्तीं कर देवा दारां, दंपलेलीं दारां. आनी ते देव तांचे मागणें आयकून तांकां जैलाक धाडटा. हालेलुया. सबारपोटी आमी चिंतिनातल्या रितीन देवाची तीं दारां उक्तीं जातात. आमी मागया आमकां कळोवंक थोडे पोटी. आमी देदेस्पर जाता. आमी वी फायट बॅक, वी रेजिस्ट. आमकां नाका म्हूण सांगता हांव. देवा काल्याक आमी तुका इतलें त्याग केल्यात, इतलें सॅक्रिफायस केल्यात, इतलें आमी तुज्या खातीर आमी हें करता, उपवास करता हांव, मागणें करता हांव, हें पुरा करता हांव. तर असले संदर्भ कितें आमचे थंय हाडले त्या संदर्भांक पावल आनी सिलास ते बदलितात. देवाचें हें काम जावन संदर्भ जावन तांकां आयिल्ले ते आडकळ म्हूण आसले तांचे ती सुवार्ता परगट करूंक जायनातले बरी जैलान गेल्ले म्हूण चिंतचे तसले अवकाश तांणी देवाच्या हातांत ते समर्पण दितना, देवाक महिमा दित आसतना, स्तुती अर्गां भेटयत आसतना, त्या कश्टांच्या स्थितीर सॅक्रिफीस ताका भेटयत आसतना देव तो संदर्भ सुवार्थेचो संदर्भ जावन तो बदलिता. बचावी दिवच्याक सगळ्या घराण्याक बचावी दिवच्या खातीर तो उपयोग करता. हालेलुया. तर आमी आमचे अवकाश ते जाणा जावन अवकाश उपयोग करच्या विशयांत आमी पळयता. आमचे घराणें सुवात ते सुवार्थेचें केंद्र जावच्या विशयांत आमी मागता.
देवान करता आसतना आमी समजत गी आमी कितें करता कशें रियॅक्ट करता कशें स्पंदन करता आनी तो अवकाश देवाचो अवकाश जावन बदलूच्या बदलाक सैतानाचो जावन उरोवंक आनी सोडटा गी. दीस इज समथींग आय डिडंट प्रिपेर टू शेअर ह्या वेळाचेर देवाच्या आत्म्यान म्हाका दिलें तें. सो रेकग्नायझींग द ऑपॉर्च्युनिटीज दॅट गॉड इज गिवींग. कितले ऑपॉर्च्युनिटीज हांवें कळवून घेतल्यात, हांवें खंडीत कळवून घेतल्यात, आमी खंडीत कळवून घेतल्यात. बिकॉज वी गॉट अपसेट, बिकॉज वी गॉट हर्ट, बिकॉज वी वर बिटन ऑर बिकॉज वी वर स्लँडर्ड. आमकां गाळी दिवन गेले जावंक पुरो. थंयसर देव कितें काम करूंक आसरलें तें आमच्या प्रतिक्रिये वरवीं तें जायनासतना रावलें गी कळीत ना. आय एम जस्ट आस्किंग ए क्वेश्चन. तें आमी विचारया आनी चड एक स्पंदन करचें तसलें जावन उरोवंक. आमी पळयता 16 त्या मुखार आमी पळयता खंयसर 18 आमी त्या $34 नुसर आमी पळयता. प्रत्येक जावन हांव चिंता 25 आमी पळयता ते स्तुती करता आसतना थंयसर देवाचें प्रेजन्स तें बंदिखान तें कितें जाता बंदिवान दुसरे पुरो आयकतात आनी भुंयकाप बंदेसाळ. ओके करेक्ट वर्ड हांव सोदतालो. बंदेसाळ ताची बुन्यादीच हाल्ली. तक्षणच दारवटे सकयल उक्ते जाले आनी बंदिवानांच्यो सांखळी तुटोन पडल्यो. आनी थंयसर तो कितें चिंता आतां हे धांवले थंयसर धांवल्यार कोण तो अधिकारी आसा गी ताका मरण फावो जातालें. कोणी कैदी जावन दित जाल्यार पारो करतले ते सुकोन पडटे जाल्यार तांचे तावन ते पारो करूंक जायना तांकां मरणाची शिक्षा. देखून दुसऱ्यान तावन अधिकाऱ्यान तावन ह्या अधिकाऱ्याक ती मरणाची शिक्षा फावो जावच्या बदलाक तोच जीवघात करूंक म्हणून आपली तारवाल भायर काडटा आनी सांपावल ताका सांगता आमी सक्कड हांगात आसा तूं भियेनाका कितेंच तुका बादाक हाडनाका म्हणून. आनी तो येता चरपडटा आनी म्हणटा बचाव जायचे जाल्यार हांवें कितें करीत जाय. आनी तो सांगता सोम्या जेजूचेर बरवसो दवर, पातयेनी दवर, विश्वास दवर आनी तवळ तूं बचाव जातलो आनी तुजें घराणें बचाव जातलें. सो त्या उतरां सांगाता हांव आयचे स्टडी आयचें ध्यान हांव आखेर करतां. तूं आनी तुजें घराणें बचाव जातलें आनी तांचें घराणें तें बचाव जाता. केदाळा ताका तो घरा आपूण व्हरता, ताचे गायी आनी पुरा तो नितळ करता, बांदता, ताका जेवण दिता आनी थंयसर सुवार्ता तो आयकता. तो आनी ताचें सगळें घराणें सुवार्ता आयकता आनी सोम्याक समर्पण करतात. ते उदकाचें स्नान घेतात. तर सुवार्ता घेवंक आसा, जिणी बदलूंक आसा, पाताक रडोवंक आसा, जिणी बदलूंक आसा आनी उदकाचें स्नान घेवंक आसा. हें सकट जायनासतना उदकाचें स्नान घेतलें त्या उदकान बुडोवन सबार जण पुण्यक्षेत्रां म्हूण सांगून चलतात, उदकान बुडतात. तांकां तामाशे करचे खातीर म्हणचें न्हय हांवें. तांचे ते एक रिवाज भावार्थ तांचो. पूण उदकान बुडिल्ले वरवीं कोणाचें काळीज नितळ जायना. तें सत मात्र हांवें सांगचें. आमच्या हर एका तशें करतल्या त्या भावां वयर, आमच्या इश्टां वयर, त्या धर्मा वयर आमकां गौरव आसा आमी गौरव दिता हांव. पूण ताचे वरवीं पातकान दुवानांत आमचें काळीज एक बर्डनार आसा. सुवार्ता पावा जाय, आत्म्या बचाव जाय आनी हें सक्कड करन दिक्षा घेवच्या खातीर उदकांत बुडोवन ताका भायर येवचें. बाप्तिस्म म्हळ्यार बॅप्टायझो म्हणल्यार त्या शब्दांत हांव म्हळ्यार उदकांत बुडोवन काडचें. एकांत बुडोवन काडचें. तें उदक ओतून न्ही, उदकांत बुडोवन दिक्षा घेवची. देवाचो सोम्याचो पाटलाव करता, ताची शिकोवण हांव घेवता. कश्ट आयल्यार हें आयल्यार हांव पाटलाव करता. दो नन गो विथ मी आय वील फॉलो. टेक द होल वर्ल्ड एंड गिव मी जीसस, आय वील फॉलो हिम म्हूण सांगचो. आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीसस. हांवें निर्धार केला जेजूचो पाटलाव करचो. बाप्तिस्म तो जावन आसा. भुरग्याक बाप्तिस्म दिवचो न्हय. तें निर्धार केल्या त्या दाळा
ते एक बाप्तिस्म घेवनचो जावन आसा, दिक्षा घेवनची जावन आसा, पाटलाव करता म्हूण सांगून. कुरीस घेवन म्हणजे कुरीस म्हळ्यार कितें, रुखाचो कुरीस न्ही, या पितूळचो या भांगाराचो कुरीसय न्ही, म्हजो कुरीस घेवन वता म्हणटा आसतना. कुरीस म्हळ्यार म्हज्या जिणयेंत क्रिस्त असो पाटलाव करता आसतना येवचे संकश्ट, तिरस्कार आनी म्हज्यात त्या रक्त मासाच्या संगतींक इन्कार करचें, तें जावन आसा कुरीस तसो पाटलाव तसो तो घेवन तुज्या फाटल्यान येसो. तें म्हणून दिक्षा घेता आसतना त्या बाप्तिस्माक, त्या स्नानाक, पवित्र स्नानाक अर्थ आसा. आनी ती जावन आसा खरी सुवार्थ. आनी ती सुवार्थ आमी पावोवंक जाय लोकांक. जबाबदारी आमची सभेची, मिशन ऑर्गनायझेशन्सांची न्ही, खाली बायबल कोणाक दिवचो न्ही, करापत्रां दिवचो न्ही. बगार सुवार्था सगळी ती आसा तशी कितें म्हणलें ती कळीत करची. वडोल ती सांगल्या हांवें, ती कळीत करची. आनी तें करूंक हांवें आनी म्हज्या घराण्यान आमकांच समर्पण करचें. आमचें घराणें, आमचें घर सुवार्थेचें केंद्र जावन बदलुचें. आनी हें आमी मुखार पाटूंत आमी मुखारसून व्हरून ताका आखेर करतले. हांव ह्या वेळाचेर आमी मागणें करया, समर्पण दिया. कितें कडेन आमचे कडेन सोमी उलयला ताचे खातीर आमी ताका अर्घ दिवया. मोगाळा सोम्या, पवित्रत्म्या तुका आमी अर्घ दिता. कितें तूं आमचे कडेन उलयताय तें आमी घेता. तुका मान दिता. तुका जर आमी मान दिता, तुजो जर आमी मोग करता, तुज्या उतराक, तुज्या कुशेक तुवें आमचे कडेन कितें सांगताय ताका आमी मान दिता, तें आमी पाळटा. देखून आज हांव एक समर्पण करतां, आमी एक समर्पण करता सोम्या. आमी आनी आमचें घराणें देवभिरांतीचें घराणें जावचे खातीर, तुजो मोग करचें घराणें जावचे खातीर, तुका मानवचें, भक्तेचें, तुजी भक्त करचें, तुजो पाटलाव करचें. आमच्या जिविता मुखांतर, आमच्या उतरां मुखांतर, आमच्या बिजनसा मुखांतर, आमी काम करच्या मुखांतर, आमच्या शेत सांबारा, आमच्या कुटुंबांत, घोवा बायलेच्या संबंदांत, आवय बापूय आनी भुरग्यांच्या संबंदांत, हर एकांत आमी तुजें म्हूण दाखोवन दिवचें तसलें एक जिवीत आनी साक्ष आमचें तें आसून आमचें घराणें मुखार एक फाटल्यान एक नासता आसतना दुसऱ्यांक एक साक्ष दिवंक, दुसऱ्यांक पळोवंक आनी पळोवन आमी पातयेवच्या, आमी पाटलाव करच्या, त्या सोम्याचें तांकां आकर्शीत करूंक आमकां साध्य जावचें तसलें एक जिवीत आमचें जावंक आनी आमचें घराणें तशें जावंक, आमचें घर तशें जावंक, कोर्नेलियसाच्या घरा बरी आमचें घर जावंक, जिवीत आमचें जावंक एक समर्पण आमी करता सोम्या. तुमच आमकां कृपा दिताय. आमचे कडेन जर तूं उलयलाय, आमच्या काळजांत तूं आमी एक प्रेरेपण दिताय. आमची काळजां तूं काळजांच्या त्या स्ट्रिंग्साचेर तूं तुजो हात दवरून आमचे कडेन उलयताय जाल्यार ताका आमी येस लॉर्ड म्हूण सांगता. वय सोम्या, तुजो साकोर, तुजी साकर, तुजो पूत, तुजी धूव, तुजो लोक आमी तशें जावन उरोवंक आशेता, तुजी खुशी करूंक आशेता. तें आमचें थंय, म्हजें थंय आनी म्हज्या कुटुंबां थंय तें जावं दी. हांव आनी म्हजें घराणें तुजी खुशी करूंक आशेता, तुका मान दिवंक आशेता आनी तें जावंक आमकांच आमी समर्पण दिता. तुका महिमा जावं दी म्हूण आमी मागता. आनी बापा, जी कोण तुका वळखून नेनात जाल्यार, सुवार्थेचो संदेश येदोळ मुसर आयकूंक ना जाल्यार आज ती ह्या संदेशांत तें मोदेगात तें कितें सुवार्थेचो संदेश तो प्रगट जाला गी. तो आयकून तुजे सशी येशें तांचें काळीज तूं उक्तें कर देवा. तांचें अंतस्करण, लिडियाचें अंतस्करण तुवें उक्तें केल्लें बरी, तांचें अंतस्करण तूं उक्तें कर. तांचे सांगाता तूं उलय, तांचें काळीज उक्तें जावं दी, तांचें घराणें उक्तें जावं दी, तांचें घर उक्तें जावं दी सोम्या. बाचावेची वाट तूं कळीत कर. तांचे मोतींतलो तो पडदो तूं काड, काळजा वयलो पडदो तूं काड, समजणेचो पडदो तूं काड, रिती रिवाजींचो आनी धर्मीक रिती रिवाजींचो आनी समर्थसो तो पडदो तूं काड आनी तुजें सत जाणा जावंक आनी तुजें सत सुटका दिवंक तूंच साध्य कर देवा. तूं आशिर्वाद कर. ही एक मॅसेज ब्लेसिंग जावं दी सबाराक म्हूण हांव मागता. तुका जावं दी महिमा म्हजे थंय, म्हज्या जिणेंतय, म्हज्या उतरांतय आनी आमच्या समेत
मेस्तांच्या जिणयेंतय आमच्या उतरांतय आमच्या घरांत आनी घराण्यांत तुकाच महिमा जावं दी. मागता हांव जेजूच्या भोव पवित्र आनी उंचल्या त्या नांवांत, सोडवण दिवच्या नांवांत, काकूळट दिवन दाखोवच्या नांवांत, सस्नीक जीव दिवच्या त्या नांवा मुखांत्र हे मागणें तुका भेटयता हांव सर्गीच्या बापा. आमेन, आमेन, आमेन.